ओके. बाबूश मोन्सरातान तुमचे वायस प्रेसिडेंट गोवा फॉरवर्डान स्टेटमेंट केलें आपूण पणजेच्यान कॉन्टेस्ट करतलो आनी गोवा फॉरवर्डांतल्यान जायना म्हणटा आतां रिजायन जावन इंडिपेंडंट म्हणून कॉन्टेस्ट करतलो. तुमकां बी तेणी मागलेलें पळय, तुमी कितें सांगलें? ताणें मातशें हें दाखयलेलें की आपल्याक इंटेंशन आहा उबो रावपाक. हांवें ताका सांगलें मागीर फुडें डिस्कस करया. आतां अशें सिच्युएशन आयलां ताका दिसता आसतलें की 28 तारीख मेरेन तें नोटिफाय जावंक जाय तेन्ना हें येतलें म्हणून. सो हे हाचे खातीर ताणें हें केलां. पण एक डिसिजन अशें आहा की म्हाका जाल्यार दिसता तूं एलायन्सान आसून तूं एलायन्स पार्टनराचेर उबें रावप हें खंयचेच म्हळ्यार कोलिशन धर्मान दिसना. आनी आमची हांवें सदां म्हणलें आमची कर्म आनी धर्म हो जुळूंक जाय. इट कॅनॉट बी इन कॉन्फ्लिक्टींग इच अदर. So Babush Monserrat's decision to contest, I cannot stop him. Any individual is free to contest any election. But from my party, it was not possible. So in a way, he has saved me the embarrassment, which my other alliance partner is facing in the coalition. I can only say this. On his intention to contest, I don't want to comment. But I can only say from an angle that when he shows an inclination to resign from it, to contest as an independent, I think that saves me the embarrassment which MGP is facing in the alliance. So in a way, I am thankful that this decision is taken by him to resign and then contest. आनी क्वेश्चन, तुमी 4 बायपोल जातले आनी 2 लोकसभा सिटांचेर गोवा फॉरवर्डाचो रोल कितें आसतलो? अजून कितें आमी अलायन्सान आहात न्ही. वी आर NDA partner. See, once again I am stressing, we are in the alliance. We have to behave like we have behaved in the alliance. We cannot oppose them. How can we oppose? बाबू सोयता ओपन दिसता कितें दिसता? तुमी खुश आसात का दुख्खी आसात? खुश आनी दुख्खी ताजेर हें ना. जेन्ना डॉलर बडी पडटा तेन्ना सगळेच फुलतात. इलेक्शन आतां आयिल्लें आहा. हे इलेक्शनान ताका दिसता आसतलें आपूण भितर सरतलो. कळ्ळें तुका न्ही? सो ताजेर म्हाका कमेंट दिवपाचो ना. पूण जर विचार केलो, ताचो खोलायेन विचार केलो जाल्यार म्हाका दिसता ताका ताचें उत्तर मेळपाचें. पूण खोलायेन विचार केला काय ना तो म्हाका खबर ना. म्हाका ताणें कशें फ्लिटिंगली मेन्शन केलें की आपल्याक इंट्रस्ट आहा. सो तेणी रेजिग्नेशन दिलां आसा तें आतां फोन केल्लो कापूर तेन्ना हांव एक पेशंटाक हॉस्पिटलांत पळयला. मे बी मेळून मेळटा कितें करून. आनी म्हापशेंचे सर तुमी जोशुआक सपोर्ट करता म्हटलां, सो तुमी तांकां बेसिकली म्हाका दिसता की मिड टर्म पोल जेन्ना जाता आनी चड करून मिड टर्म पोल जाता एक मनीस मेलो ताका कोणें मारूंक ना. इट्स अ नॅचरल डेथ. नॅचरल डेथ जाता तेन्ना चड करून आज मेरेन असो एक हिस्टॉरिकल प्रेसिडंट इतिहास आमकां दाखयता की फॅमिली मेंबर ताची लिगसी फुडें व्हरता. हें सगळ्याकूच जाल्लें आहा. आमच्या गोंयानूच न्ही, सगळे कडेन जाता. आनी गोंयांतूय एग्जाम्पल आहा. गुरुदास गांवसाच्या टायमार प्रताप गांवस आयले, माथानीच्या टायमार अलिना आयले. सो अशें जाता. आनी तो राजकारणांतूय बी आहा. भायल्यान तूं धरून ताका हाडना. अशें हातूंत म्हाका दिसता की ताका कन्सिडर करप सारकें. आनी जर ताका कन्सिडर करना जाल्यार एक रॉंग मिनींग वचपाक शकता. तुमी टिकेट दितले तांकां? पळय तें परतें अलायन्सान आसून एलायन्साच्या अगेन्स्ट एलायन्स पार्टनराच्या अगेन्स्ट जर आमी फायट केलें जाल्यार इट डज नॉट बिकम एथिकली रायट. तुमचो रोल कितें आसतलो? रोल कितें तो शिरोडा तुमची पंचायत आहा बरी सगळें आहा म्हणून तें म्हणटा रोल मागीर पळोवया. वी हॅव टू गो एज पर द एलायन्स. इफ वी आर नॉट इन एलायन्स वी हॅव टू लीव